गोंयकारांच्या मानात आनी एक मानाचो तुरो खोवला. गोंयचो तरणाटो कावी कलाकार सागर नायक मुळेचो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हस्तुकी भोवमान जालो. हो दीस आपले खातीर भांगराळो दीस आशिल्ल्याचें सागर नायक मुळेन म्हटलां. सगळ्या कलाकारा खातीर केंद्र सरकारान एक व्यापक माची मेळोवन दिल्या. दरेकल्याक आपली कला सादर करपाची संद मेळोवन दिल्या. राष्ट्रपती भवनात भारतांतल्या हेर कलाकारांच्या सांगातान गोंयचो कावी कलाकार सागर नायक मुळेन कावी कलेचो आविष्कार घडयलो. पोरण्या काळांतली ही कला राखून दवरिल्ल्यान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून सत्कार सुवाळ्यात सागर नायक मुळेची तुस्त तोखणाय केली. भोवमान जावं अचिवमेंट आसा पळय न्ही, हो म्हाका न्ही जर आमच्या संपूर्ण गोंयकारांक लागून, गोंयची मातयेक लागून, आमची संस्कृतीक लागून मेळ्ळा अशें हांव मानतां. आनी खऱ्यांनीच आतां सुवर्ण काळ आमच्या गोंयाक लागून येयला, आमची गोंयची संस्कृतीक लागून येयला. म्हणून कावी आर्टाक लागून राष्ट्रपती भवनान म्हाका इनवायट केलो आनी 10 दीस थंय म्हाका रावपाची आनी काम करपाची संद मेळ्ळी. आनी म्हाका दिसता ही सगळी जी कृपा आसा जावं ही सगळी शक्ती आसा पळय न्ही, ती म्हाका दिसता मातयेची आनी देवाची, जी म्हाज्या हातींच्यान अशें काम करून घेतलें. पयलीं राजे बी कशें आहा, एक प्रत्येक चित्रकाराक आपूण आपल्या राज दरबारान सन्मान करताले, चित्र काडून घेताले. सेम आतांच्या टायमार ताका आर्टिस्ट इन रेजिडेंसी म्हणटा प्रोग्राम, जो राष्ट्रपती भवन करता. आनी हो आमकां आपोवपाचें एक खास आमंत्रण आशिल्लें, कारण एक राष्ट्रपतीचो एक व्हडलो प्रोजेक्ट चालू आसा आमच्या देशाक लागून. आनी ताका लागून भारत सरकाराचें डेव्हलपमेंट कमिशन ऑफिस आसा तेंच्यांनी म्हाजें नांव भारत सरकाराचे फुडारान म्हाजें नांव फुडें येयलें. आनी बरें दिसता की भारत सरकार आतां आमच्या गोंयांत कावी आर्टाक लागून पळोवपाक लागले. आनी तेंय बी राष्ट्रपती भवन हे व्हडल्या लेवलाचेर पावलें. आनी आमकां 10 दीस आमी तेंच्यांनी आमकां टॉपीक दिल्ले, त्या टॉपिकाचेर आमी चित्र काडपा आशिल्लीं. आनी ती आतां पळोवन आमचें काम कशें आसा, प्रत्येक स्टेटीचें काम कशें आसा, स्कील कशी आसा, तें सगळें पळोवन आतां फुडें तांचो प्रोसेस सुरू जातलो. टॉपीक कितें आसलें? टॉपीक खूब कॉन्फिडेन्शियल आसा. तो आमकां म्हणल्यार आमकां प्रोटोकॉल हें केला की तो राष्ट्रपती जो पर्यंत आउट करिना तो पर्यंत सांगपाक मेळचें. एक्चुली म्हाका जे दिसा आमंत्रण फोन येयलो पळय न्ही, पयलीं विचारलें म्हाका सागर मोळीची बात जातली तो, हांवें म्हणलें हय. पूण जेन्ना तेंच्यांनी सांगलें राष्ट्रपती भवनाच्यान फोन म्हणून, म्हाका दिसलें रँडम कॉल, हांवें चेडवान फोन केल्लो. सो बेश्ट आमकां आसपाक शकता न्ही, कित्याक राष्ट्रपती भवनाच्यान अशें अचानक फोन येवप बी म्हणल्यार. सो तांकां हांवें तेन्ना रिस्पॉन्स दिता. तेंच्यांनी सांगलें म्हाका तुजे सगळे डिटेल्स धाड, आधार कार्ड हें बायोडेटा बी सगळें धाड म्हणून. हांवें एक्चुली ते दिसा तांकां कांयच धाडूं ना. दुसरे दीस म्हाका परत फोन येयलो आनी हांव फोंड्या आशिल्लो बाजारान. सो हांवें म्हणलें म्हाका पाली सर म्हाजे तुगे डिटेल्स धाडून म्हणपाक लागले राष्ट्रपती भवनाच्यान उलयता. मागीर म्हाका सारकें न्ही जालें काय आतां म्हणलें खरें आसतलें. आनी हांवें तेन्ना मागीर तांकां सांगलें, तरी पूण हांवें ताका टायमींग हें केलो की म्हाका म्हणलें हांव वाटेर आसा, म्हणलें घरा कडेन पावतली म्हणून सांगलें. आनी तो एक्चुली कशें आसता, एक येदे व्हडल्या लेवलाचेर सुद्दां असो रँडम कॉल कसो येता आनी एक रँडम मनशाक येता. सो म्हाजेच पान एक अशेंय दिसता म्हाका, प्रत्येक जाण आमी आसा पळय न्ही, गरज ना की आमी फक्त व्हडले प्लॅटफॉर्म आमकां मेळपा जाय. तुमचें काम बरें आसलें न्ही, तुमकां व्हडले प्लॅटफॉर्म ऑटोमॅटीक मेळटा आनी तुमकां काम करपाची जी संद मेळटा. हें एक म्हाका रिसंट एग्जाम्पल अशें दिसता. कावी आर्ट ऑलमोस्ट कावी आर्ट ह्या ते अलूप जावपाक गेल्ली, ताका खंय तरी ती एक संजीवनी दिली आनी ती गोंयच्यान एक कावी आर्ट फुडें व्हेल्ल्या. तुका फुडें आतां होप कितें आसा? गोंय म्हणल्यारूच अख्ख्या वर्ल्डान कावी आर्ट आसतलें आतां. आनी कावी आर्ट पळोवपाक अख्खें वर्ल्ड गोंयांत येतलें. थोडोच टायम आसतलो, हे 5 ते 10 वर्सां भितर सामकें शुअर जातलें. आनी कावी आर्ट लोक घेवन वयतले आनी आमची माती घेवन वयतले. ते परस जितके गोंयचे भायले आमचे जे गोंयकार भायर रावता भायल्या प्रदेशांनी, मुद्दाम आमची कावी आर्ट आनी आमची गोंयची माती एक आपली याद आनी आपले अटॅचमेंट म्हणून घेवन वयतले. हें म्हाका शुअर खबर आसा. राष्ट्रपती भवनाक हांव म्हाका इतकें म्हणल्यार म्हागेलें अशी दैवी कृपा आशिल्ली की म्हाका अशें दिसता की हांव पयलीं म्हणल्यार हो जो म्हाजो जो ड्रेस आसा पळय न्ही, हांवें 15 एप्रिलाक वर्ल्ड आर्ट डे म्हणल्यार जागतीक कला दिन आशिल्लो, ते दिसा हांवें हो म्हागेलो ड्रेस आउट केलो की ऑफिशियल म्हाजो ड्रेस कोड म्हणून.
आनी लोकांक तो इतको आवडलो, लोकांक आवडलो राष्ट्रपती भवनाचेर फूल राष्ट्रपती भवनाक आवडलो. म्हाका इतकें खबर आसा याद म्हणल्यार ही राष्ट्रपती भवनाक बाकीचे कोण आर्टिस्ट याद उरोना ना उरो. सागर नायक मुळे आनी गोंयचे कावी आर्ट हें याद सदांच उरतलें आनी ते याद काडटले परत परत. आनी दुसरें म्हणल्यार म्हाका पयले दिसाच्यान सगळे बाबाजी म्हणटाले. लास्ट दीस जेन्ना राष्ट्रपती मॅडमी कडल्यान आमकां भोवमान आशिल्लो राष्ट्रपतीच्या हातींच्यान, ते दिसा म्हाका महामहीम राष्ट्रपती कडल्यान एक तेंच्या तोंडाच्यान जे उद्गार भायर सरले ते म्हणल्यार म्हाका तेंच्यांनी जोगी म्हणलो. आनी दुसरें म्हणल्यार तुजें तोंड म्हणपा लागलें सुंदर आसा म्हणपा लागलें आनी तुजें काम म्हणपा लागलें इतकें महान काम केलें म्हणपा तुवें ते म्हणपा लागलें भारत देशाक लागून सामकें महान कर्तव्य केलें म्हणपा तुवें. सो हे तिजे तोंडाच्यान येयल्ले उद्गार गोंयाक लागून आमचे खातीर. आनी जे दिसान तिणें म्हाका जी शॉल हांवें अशी शॉल दवरली पळय ती हांगसर आशिल्ली हे सायडीन. सो बाकीच्या सगळ्यांक अशी गोंयांत घातलेली. म्हाका तिणें घालतना म्हाका सन्मानान जेन्ना ती घातली पळय न्ही हांवें ते वायब्स फील केले मॅडमीचे. आनी जेन्ना हातीन त्या गोल्डन राष्ट्रपती भवनाचे मोमेंट येयलो पळय न्ही हांव आयज सगळ्यांक हांगसरल्यान नमूद करता की हें तुमचे सगळे गोंयकारांचे प्रत्येक जाणाचो हेजेर हक्क आसा. सागर नायक मुळे पावलो म्हणून फक्त सागर नायक मुळे न्ही, प्रत्येक जाणाच्या हेजेर कंट्रिब्युशन आसा. सागर आयज जेन्ना पावलो पळय न्ही म्हाका खूब जाणांचे एडवायस आसा, खूब जाणांचे हातभार आसा, मोटिवेशन आसा आनी ब्लेसिंग्स आसा. म्हणून हांव इतके फुड्यान पावलो आनी हांव तुमकां सगळ्यांक नमूदय करता की हांव हे 10 दिसांक भितर म्हागेलो जो मोमेंटो आसा तो दवरतलो. हांव तुमी सगळ्यांनी आमगेर येवचें, हातीन धरचें. आनी तेजें म्हणल्यार रिजनय आसा की जर हांव करपाक शकता जाल्यार तुमी कित्याक करपाक शकना. तर तुमी सगळ्यांनी अशें काम करचें, देशाक लागून काम करचें, आमच्या राज्याक लागून, संस्कृतीक लागून. आनी तुमी तुमच्या कामाच्यान देशाचें नांव वाडोवचें म्हणून एक तुमकां उर्ब मेळची. आनी कोणाचो कांय सपोर्ट नासतना, फेवर नासतना, कांय कोणाचें कांय वायट उलयनासतना तुमी जेन्ना काम करतात पळय न्ही तेन्ना तुमकां देश आनी देव कितें दिवपाक शकता